नमस्कार. सध्या आम्ही आसा पियेन्ना मानशेर, जो आमचे देऊळ आसा थंय आसा आनी हांगासर आमकां खुबशे कागारी आयिल्ले आसा की हांगासर काम खूब स्लो आसा. लोकांक खूब हांगासर येवपाक वचपाक त्रास जाता. आमी हो प्रश्न जेन्ना हांगासरलो जो आमदार आसा बाब केदार नायक हाका विचारले तेन्ना ताणें कितें म्हणलें तें तुमी ऐकात. बाई आनी एक विशय म्हणटा तो पियेन्नाचो मानस ताचें काम खूब स्लो आसा आनी लोकांक हांगासर त्रास जाता. सो हाजेर तुमचें कितें म्हणणें? तुम्ही पत्रकार तुम्ही सुद्धा ते स्टडी करपाक जाय कितें आसा पळय तें कित्याक तो जालो आनी आमी मातसो फुडें व्हेलो थंयच्यान चवथीचे दीस आशिल्ले आमी ते म्हणूंक सोदताले थंयच्यान रिक्वेस्ट आमकां केलें की थोडे दीस आसूं न्ही कित्याक चवथीचे ट्रॅफीक शॉर्टकट पडटा सो ताका लागून आमी ते बॅरिकेड अर्द्या हेजेर घालून तेन्ना ट्रॅफीक सोडलें. आतां आमकां एक खबर आसपाक जाय की तो बांदता पळय ब्रीज तो उदकान भितर आसा आनी ताका लागून तो हार्ड रॉक मेळ्ळा आनी आतां पावस कंटिन्यू पडत आसा तो उदक भरलेलें आसा ते ट्राय करता जाता इतले बेगीन ते म्हणजे कॉन्क्रीट घालून हें करपाक पूण एवरी टायम ते करता आनी जेन्ना पावस पडटा तेंच्यांचें म्हणजे प्रोविजन कितें आहा तें व्हांवून वता. काल सुद्दां ते आयिल्ले तेजे लोकल्स ते पळयताले ते स्वता तेंच्यांनी येवन म्हाका सांगलां की काम तशेंच करूंक मेळना थंय हार्डवर्क फोडटा उदक थंय भरत रावता. सो हेजेर आमकांय तें काम बेगितल्या बेगीन जालेलें जाय. अशें ना की कोण ते उलयतात तांकां कितें काम बेगीन जालेलें जाय आमकांय काम बेगीन जालेलें जाय. हेच्या पयलींचे कोणें कलवट बांदूंक घेतलेले 4-4 म्हयने जाले ते बांदूंक नाशिल्ले. सो आमी बेगितल्या बेगीन हो कलवट बांदतले आनी ही म्हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी की हांवें सारकें म्हाजे हितून घेतलें. पंचायतूय टायम टू टायम मॉनिटर करता. आमी काल ते आनी एकदां जॉयंट इन्स्पेक्शन दवरलेलें पूण तो व्हडलो पावस पडलो हेका लागून आमी करूंक ना. हेंय आमी आसा बेगितलो म्हणजे एक म्हयन्या भितर म्हणजे दिसता तो कलवट जो तो कंप्लीट जावंक जाय. फुडें तुमकां वचून सांगता तर ते कलवट जेन्ना तोडलो भितर एक पायपलायन आशिल्ली ती पायपलायन जर तोडलेली तेन्ना जाल्यार आमचे सगळे वेऱ्या निरला गांवांक उदक मेळपाचें नाशिल्लें. सो ते तुमचो अलायनमेंट आशिल्लो. अलायनमेंट कित्याक आसा जाल्यार 15 MLD वयर प्लांट जो आसा तो प्लांटाची ती पायपलायन आसा ती पायपलायन तेका कनेक्ट जातली. सो ते अशें वांकडे आसा ते अलायनमेंट करूंक जाय आशिल्लें आमकां वांकडें आसा तें अलायनमेंट. सो ताका लागून सुद्दां PWD वॉटर आसा तेंच्यांनी आपलें काम चालू केलें आनी तें अलायनमेंट आमी करून दवरला. जें करून फाल्यां कलवट जेन्ना जातलो तेन्ना कलवट जातकूच वयलो अलायनमेंट पायपाचो कनेक्ट जावन उदकाची आमची जी समस्या आसा ही आमची निर्माण जावन दिवचे ना. सो आमी टायम टू टायम तो मॉनिटर करता आनी हो बेगितल्या बेगीन कलवटूय जातलो. सद्याक रोड फक्त आमकां मातसो लॉंग कट मारचो पडटा 1 किलोमिटर आनी तो कितें जाता ते सायडीच्यान नॅरो असल्या कारणान हेवी ट्रॅफीक जेन्ना वता तेन्ना थंय सगळें ट्रॅफीक म्हणजे जॅम जाता आनी लोकांक त्रास जाता. पूण जर हो पर्मनंटली जालो जाल्यार म्हणजे कलवट जो आसा हो पयलीं पुर्तुगीज एराचो तो फातरांनी लॉकिंग फातर आसा पळय तो आमी कलवट बॉक्स कलवट आतां बांदता. सिस्टमॅटिकली जें काम जातलें मातसो तो वायडनूय जातलो. पयली पायपलायन आसा ती आमची पायपलायन अलायन केल्या आमी ती जॉयन करून आमच्या लोकांक जें उदक मेळपाची समस्या आसा ती हांव कंप्लीट करून तेजें हांव सोल्युशन काडटां.